खूप पाय वाचवायला म्हणजे काढला ना वडगाव का तुमका शिमग्याच्यो उलोवणी परबी हांव टुरिजम डिपार्टमेंट हांच्या वतीन आमी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या शहरांत शिमग्याच्यो परेड आनी ह्यो खेळयता आनी त्यो पळयता आसतना पळोवपाक हजारांनी लोक हो शिमगो पळोवपा खातीर येता. म्हाका खूब बरें दिसता कारण कितलेशेच लोक जे आसा हे मोठ्या व्हडा उमेदीत आनंदात वांटेकारी जातात. आमी आतांच ते 2 पंगड पळयले. पयलो भुरग्यांचो फुकट तितून 500 पेक्षा चड भुरगीं ही सहभागी जाल्ली वांटेकारी जाल्ली आनी दुसरो पंगड आमी नारी शक्तीची ताकद ह्यो 150 पेक्षा चड मडगांवांतल्यो महिला आमचे वांटेकारी जाल्यो. बाप दिगंबर कामत हांचे ताका प्रायजूय दिले. आता सगळ्या महिलांचे खूप खूप अभिनंदन करता. आमी पळयता की गोंयची कला आनी संस्कृती रुजोवन दवरपा खातीर आमी जेन्ना घोडेमोडणी पळयली आमी रोमटा मेळ पळयले ही संस्कृती दाखोवन दिता की कितलीशींच वर्सां आमी आमची संस्कृती विसरूंक ना तर पारंपारीक ती फुडें व्हरत आसा. गेली 60 वर्सां शिमगो ज्या पद्दतीन म्हणजे सरकारी शिमगो जो टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या कल्चरल टुरिजम प्रमोट करपा खातीर शिमगो आसतलो, कार्निवल आसतलो, दिंडी आसतलो ह्या सारखे विविध उत्सव सातत्यान मडगांवांत आमचे जातात आनी हे उत्सव पळोवपाक गोंयच्या लोकां बरोबर भायलेय लोक हांगा सातत्यान येता. टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन आनी गोंय सरकारच्या वतीन तेन्ना हांव म्हणटा की टुरिजम जर आमकां जतन करून दवरपाक जाय आसात, कल्चरल टुरिजम आनीक वाडोवपाक जाय आसात जाल्यार स्वच्छ सुंदर हरीत गोंय आनी नितळ गोंय आमी दवरचें पडटलें. नितळ गोंय दवरपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो सहभाग हो खूब म्हत्वाचो आसा. तुम्ही सगळे जाण सहभागी जातले हाची हांव अपेक्षा करता. आनी येवपी रोमटा मेळ आसतले किंवा बाकीचे फ्लोट आसतले प्रायजां कोणाक मेळटली आनी मेळची ना हातूंत म्हत्व ना पण वांटेकारी जावप हें म्हत्वाचें आसा. फुडें येवपी सावय वेरेंचो सजारी वाटेर आसा ते येतात. आत्तां गेल्लो फ्लड प्रत्येक गांवांतली वेगळी कला, प्रत्येक गांवांतली वेगळी चालीरीत, प्रत्येक गांवांतली वेगळी आयडेंटिटी ह्या निमित्तान लोकांच्या मुखार दवरता हें चड म्हत्वाचें आसा. आमी जरी म्हणटाय की पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत पारंपारीक शिमगो हो वेगवेगळ्या पद्दतीन आमी साजरो करता. सत्तरीचो शिमगो वेगळो, काणकोणाचो शिमगो वेगळो, पैंगिणीचो शिमगो वेगळो आनी हे सगळें जाता आसतना आमी तरी सुद्दां आमी सगळे जाण गोंयकार म्हणून हो शिमगो मनोवपा खातीर हांगा जमल्यात आनी तोच पारंपारीक शिमग्याचो काही भाग
आम्ही या सरकारी शिबिरात वांटेकारी जाता दाखयता हांव सगळे जे केपगट आणि फ्लड ल्हान भुरग्यां व्हडापर्यंत आत्ता जी आमची महिला भगिनी पळयली 75 वर्साची आमची महिला ती हांगा वांटेकारी जाता म्हणजे तुम्ही कितलो उत्साह तो पळयात। या शिमग्याच्या निमित्तान एक आमी जाका म्हणटा की गोंयांत हॅपीनेस इंडेक्स वाडोवपाचें काम हे सरकार सदोदीत करता आणि तो कल्चरल टुरिझमाच्या बरोबर लोकांचो हॅपीनेस इंडेक्स वाडचो म्हणून गोंय सरकार काम करता। हे टुरिझम फ्लरिश करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, नितळ गोंय, हरीत गोंय हे दवरपाक तुम्ही सगळे जाण सहभागी करतले। परत एकदा हांव तुमकां शिमग्याच्यो उर्वरीत परबी भेटयता आणि म्हजे 2 उतरां सोंपयता। देव बरें करूं। देव बरें करूं। कालच्यान 15 तारखेच्यान सुरवात जाली 29 मार्च पर्यंत वेगळ्या वेगळ्या स्थानाचेर कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जातले। जवळ जवळ 18 मतदारसंघात 15 दिसान हो शिगमोत्सव सेलिब्रेट जातलो। सुरवातीक फोंडेच्यान जाल्लो आनी मागीर पणजी आनी मडगांवत आशिल्लो। तो उत्साह वाडत रावलो आनी भुरग्यां भितर उत्साह वाडटा त्या प्रमाणे सरकारानूय चिंतले आनी त्या प्रमाणे आज 18 जवळ जवळ मतदारसंघ 15 दिसान हो उत्सव मनयता। करता आसतना आमची परंपरा आमचे दायज फाटली सगळी आमची संस्कृती पयली जाल्यार शिगम्याचे एक इम्पॉर्टंट स्थान आसा फेस्टिविटीज कॅलेंडरान। आणि पर्यटन खाते जेन्ना आमी आज रिजनरेटिव्ह टुरिझम गोवा बियॉन्ड बीचीस उलयता फेस्टिविटीज आमी वयर काडटा तेन्ना कार्निवल जावं शिगमो जावं फुडें चिखलकालो जावं अशे सांस्कृतीक कार्यक्रम फुडें हाडून वयल्या मळार हाडटा आसतना कल्चरल टुरिझम आनी स्पिरिच्युअल टुरिझम प्रमोट करपाचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा। सगळ्या हातूंतल्यान रोमटान नाल्यार चित्र ज्या तरेन ती कला दाखोवपाची तांकां एक हें मेळटा आमकां एक कळटा की गोंयकारा भितर कितलो टॅलंट आसा तो आनी तो टॅलंट हो मॅक्झिमम तांकां ह्यो व्यासपीठ मेळटा। एकूच सगळ्या आमच्या कमिटीक आमी सगळ्या डिपार्टमेंटान सांगलें जाता जाल्यार 10 पर्यंत सोंपयात म्हणून कारण लेट जातकर मागीर सगळ्यांक तो प्रॉब्लेम जाता। तातूंत ते चित्ररथ आनी रोमटां जी आसता ती बेगीन चालू न केल्ले तांकांय चॅलेंजीस आसता पूण कशें जाल्यार पयलीं वाट काडची आनी जाता तितले बेगीन कंप्लीट करचें जातूंतल्यान लोकांकूय बरे तरेन पळोवंक मेळटा भुरग्यांक पळोवंक मेळटा जाणट्यांक पळोवंक मेळटा। हे सगळें आमी कावन्सिलान सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केल्ले आसा। आज बऱ्या तरेन तांणी ऑर्गनायज केला म्हणून आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर आमदार मडगांव मतदारसंघाचे बाब दिगंबर कामत जे ऑलरेडी ह्या कमिटीचे अध्यक्ष आसा तांकां आनी तांच्या पूर्ण वांगड्यांक उर्वरीत परबी दिता। कॉंग्रेच्युलेट फॉर हॅव्हिंग ऑर्गनायज्ड इट वेल आनी तशेंच पर्यटन खातें मुख्यमंत्र्याक घेवन जे नवे विचार आमी कल्चरल टुरिझमाक व्हरतले तातूंत शिगमो असोच फुडें वता आसतना वेगळे वेगळे आमचे सांस्कृतीक मळार कार्यक्रम फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या मडगांवकारांक तशेंच दक्षिण गोंयच्या लोकांक आमची सगळ्यांची उर्वरीत परबी। देव बरें करूं। नाल्ल फोडून आज मडगांव शिगमोत्सवाची ही सुरवात केल्ली आसा फ्लोट परेडाची। दामबाबा घराणें घालें सुरवात घालें आनी ऑफिसाचें उद्घाटन केलें सत्यनारायणाची पुजा जाली ऑफिसा भितर आनी आज एक्चुअल शिगम्याची सुरवात आज हांगा नाल्ल फोडून केल्ली आसा। रिस्पॉन्स मोठ्या प्रमाणाचेर आसा। हांव सगळ्यां कडेन मागतां की सगळ्यांक सांगलां आमी जाता येतल्या टायमाचेर मातशें रिस्ट्रिक्शन दवरा। काल फोंड्या 5 वरां जालीं म्हणून कळ्ळां हांगा आमचें नॉर्मली 12-1 पर्यंत काबार जातालें पूण आमचो प्रयत्न आसो की जाता तितलो बेगीन काबार करचो। हांव सगळ्यां कडेन मागतां की तांणी सगळ्यांनी कॉपरेशन दिवचें। मडगांवचो शिगमोत्सव हो अत्यंत मोठ्या प्रमाणाचेर सेलिब्रेट जाता। सालसेतीचे आनी लागींचे सगळे लोक मडगांव येतात ताका लागून हो शिगमोत्सव मातसो नेटान हांव सगळ्यांक शिगमोत्सवाची उर्वरीत परबी। आयच्या शिगम्याच्यो परब्यो मडगांवचो शिगमो हो फामाद शिगमो आनी त्या शिगम्याची आयज लास्ट डे म्हळ्यार परेड आनी जो फ्लोट परेड आसा ती आतां सुरू जाता आनी ताचे आमचे मडगांव शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष आनी माजी मुख्यमंत्री मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्यांनी आतां नारळ वाडवून ताची सुरवात केल्या। त्याच बरोबर पर्यटन खात्याचे मंत्री बाब रोहन खंवटे हांणी बावटो दाखोवन ही फ्लोट परेड सुरू करपाक सिग्नल दिला आतां आनी आतां ही फ्लोट परेड सुरू जातली। मडगांवच्या शिगम्याक एक वैशिश्ट म्हटल्यार सुवारी वादन। तें सुवारी वादन जें आसा तें मडगांवच्या शिगम्याच्या ऑफिसान आयज जालें। थंय तांच्यांनी जती म्हटल्यो थंयच्यांनी ते वाजयले आनी थंयच्यान तळी घेवन आनी परत एकदां फेटो घेवन दामबाबाच्या पेडार गेले। दामबाबाच्या पेडार मिरवणुकीन वचून दामबाबाक फेटो अर्पण केलो। थंय बीन सुवारी वादन जालें आनी सुवारी वादना बरोबर थंय जतीचो म्हणपाचो कार्यक्रमूय बीन जालो। त्या कार्यक्रमाच्या नंतर आमी सगळे चलत नगरपालिके कडेन येवन थंय श्री दामोदराच्या चरणा कडेन थंय पुष्पहार घातलो। थंय नाल्ल विडो दवरून
त्या कार्यक्रमाची अधिकृत सुरवात करपाक लागून आमी हांगा आयल्ले आसा हॉली स्पिरिटा कडेन आनी हे सगळे मानेस्त तातूंत भितर उल्हास तुळेकर, दामोदर शिरोडकर आनी बाकीचे अरुण रायकर, पुंडलीक आडपयकर हे सगळे जे जाणटेले सगळे जे आसात आनी थोडे कोण आमकां पयस गेल्ले आसात तांकां सगळ्यांक याद करून आयज हो मडगांवचो शिगमो जाणी जाणी जिवंत दवरलो ती एक उर्बा आमकां दिली त्या सगळ्यांक वंदन करून हो शिगमो आमी सुरवात करता. सगळ्यांनी ताचो आस्वाद मागता आनी दामोदराच्या चरणा कडेन मागता की जे आनी जे पार्टिसिपंट जे आसा कसले काय क्लेश आनी कसले कांय जायनासतना बरे भशेन हे शिगम्याची मिरवणूक जी वर्षपद्धती चालत आसा ती जावची इतलेच मागता. कसो इनिशिएटीव घेतला इनिशिएटीव म्हणल्यार आमी पयलीं कितें जालें मडगांव सारख्या ह्या व्हडल्या सिटीक आमकां हांगासर खंयच एक रोमटा मेळ ना ताका लागून आमी चिंतलें की एक रोमटा मेळ हांगा जावचो. प्लस आमी ल्हान ल्हान भुरग्यांक पळयताले की एवरी इयर ते बॅरिकेडिंगा सायडीर रावन रोमटा मेळ पळयताले चिड्डताले कोण जावं कोणाक पळोवपाक मेळनाशिल्लो. सो भुरग्यां खातीर एक स्पेशल इनिशिएटीव म्हणून आमी हो रोमटा मेळ ह्या वर्सा चालू केला. प्रयत्न म्हळ्यार पयलीं एक आमी अशें वर्कशॉप करपाचो प्रयत्न केल्लो पूण मागीर जी संख्या आसा ती 400 पावली. 400 भुरगे हांगा रजिस्टर जाले आनी आमकां रवींद्र भवन राजेंद्र तालक हेणें आमकां थंय सगळें जें प्रोवायड केलें म्हणल्यार पार्किंग लॉट प्लस योगिराज कामतीन खूब हेल्प केली आमकां हो रोमटा मेळ तयार करपाक. सो भुरगे मोठ्या उमेदीन आमी 4 ते 7 म्हयने दवरताले बट भुरगे 4 ते रातचे 8 म्हयने आमच्या वांगडा आसताले. सो आयज जी संख्या आसा ती ऑलमोस्ट 800 मुखार 800 करपाची पळय सध्या 400 आसा. 400 भुरगीं तयार आसा सध्या तांकां घेवन आमी फर्स्ट टायम मडगांव परफॉर्म करतात. एज लिमीट आमी दवरलेली 5 ते 15 पूण सध्या 3.5 ते 15 ल्हान ल्हान भुरगे जॉईन जाले आनी 3.5 वर्सां पासून आमचे कडेन गडे आसात जे आयज रोमटा मेळा परफॉर्म करतले. पेरंट्सांचे कितें पेरंट्सांनी भरपूर हेल्प केल्या. खुबशे व्हॉलंटियर्स जावन तांणी म्हणजे रिफ्रेशमेंटाक किंवा खुबशे पेरंट्स आमचे बरोबर आसा आनी पेरंट्सांनी हें बी सांगलां की मुखार हो रोमटा मेळ आमकां मुखार व्हरपाक जाय म्हणून आमची तयारी आसा. फुडल्या वर्सा अजून डेफिनेटली वी आर कमिंग नेक्स्ट इयर डेफिनेटली.